Hello people, so sorry I'm putting up a vlog after very long time. So आज सकाळी हांव गेल्लें चिचू कॉलेजी पावपाक, कित्याक तेका पांय मातशें ट्विस्ट जाल्लो. सो ते म्हाका म्हणपाक लागलें आपल्याक पावय म्हण. मागीर गारेन हायली कुर्मा भाजी आनी च्या पिलें आनी दिलो पेट. मागीर अरावंड 11:30 अशें हांव येयलें मारगांव, कित्याक आज म्हाका आसलो डेंटिस्टा बरें अपॉयंटमेंट. सो अपॉयंटमेंट बी जालो आनी मागीर डेंटिस्टाकूय व्लॉगां गेल मागीर. आनी then गारेन आज मेन कोर्स आहलोलो आमगेलो चावमेन. सो चिकन बी फ्राय केलें, वेजिटेबल बी फ्राय केलें आनी मिक्स केलो. बट टेस्ट करपाक गेल्यार कितें रे, आमी नुडल्सा मिठू घालपा इसरोल मस्ता. मागीर इल्लें इल्लें मॅगी उडयली आनी पोतून मागीर मिक्स केलो आनी टेस्ट केलो, जालो बरो सामको, दिलो पेट. जेन बी जाल म्हजी हांव येयलें डिविना थिंगा. सो आयस्क्रीम बी हायली आनी लागोली कामाक. So we were doing that flag for the diocesan youth day. So हांव मातशें लिओरान बी हेल्प केली आनी मागीर फ्लॅग जालें आमगेलें आनी सुकपाक आयलें आनी आम गेली मारगांव. सो थिंग थोडेशें सामान केलें आनी म्हाका थिंग जायती फॉलोवर्स मेळ्ळी. Thank you for all the love. मागीर आमी तेचे सावन गेली फेऱ्यांक. And today shout out goes out to Venia Pereira, Stanley Rodrigues and Anayan Shanaya. Thank you for all the love, really means a lot. मागीर घरा येता आसतना हांव गोडमा थिंग मातशें भितर सरली आनी गोडमान आनी गोडपान म्हाका दिलो amazing Christmas goodies. Thank you so much. देव बरें करूं and God bless you both. Bye.